Electricity Department linesman Chandru Gaokar was electrocuted while another linesman, Suryakant Gaokar, was injured when they were working on the electricity poles. They were shifted to Sankali Health Center for immediate treatment. Local leaders questioned why the junior engineer was not present at the spot. It appears that the local establishments or shops put on the generators when the lights went off, creating a reverse current, resulting in electrocution of the linesman. This is complete failure of the power department, Congresswoman Manisha Usgaonkar said, and demanded action by the Chief Minister against the junior engineer, assistant engineer and the executive engineer. This is murder, she said. आज एक मोर्ले खातींतल्यान होना पंचायतीच्या होना सबस्टेशनाक एक लायनमॅन बाबडो लायनीर काम करता आसतना इंजर्ड जावन डेड जाले आमी तांच्या फॅमिलीच्या दुखान सहभागी आसात. पूण पळयत जाल्यार आतां तुमी पळयलां आसतलें लायनमॅन एक बारीक मनीस कोणा खातीर काम करता, आमच्या खातीर, आमच्या लोकां खातीर. हे पावसाचे जावं रातचे जावं लायनमॅन लायटीच्या खांब्यांचेर ट्रान्सफॉर्मराचेर काम करतात आनी आमकां सेवा दितात. पूण सरकाराची कितें जबाबदारी आशिल्ली? सरकाराची जबाबदारी आशिल्ली तांकां सेफ्टी मेजर्स, तांकां सेफ्टी कितें तें दिवपाक जाय आशिल्लें. आज पयला बीजेपी सरकार व्हडले व्हडले इव्हेंट करता इन क्रोर्स. कालूच त्या पर्या मतदारसंघाच्या आमदारान दिव्यारांनी काजू फेस्टिवल केलें, पावसान व्हांवून गेलें. पूण व्हडले दबाज्यान काजू फेस्टिवल केलें, नाचलो धिंगाणो घालो. हे जर सरकारा कडेन इतले पयशे आसा हे इव्हेंट करपाक, हे बारीक लोकांच्या सेफ्टीचो विचार करात न्ही. आज पळय आमच्या पर्या मतदारसंघांतल्यान एक लायनमॅन ताजे बापायची डेथ जाली. आमी हो कंप्लीट फेलियर ऑफ पावर डिपार्टमेंट म्हणटा. हे जे पयलीं सरकाराक सांगता हांचेर एक्शन घेवन हांकां घरा बसयात. कित्याक जी आतां जो सांगता पळय लायनीक दोनूय सायडीच्यान बंद करपाक जाय आशिल्ली, चुकून एका सायडीक केली, एक सायड ओपन केली. तुमी एका मनशाचो बळी घेतलो, खून केल्ल्या भशेन केला. आमी सरकाराक सांगता, पावर मिनिस्टराक सांगता तिचे जे सस्पेंड करा. आनी आमी काँग्रेस पार्टी FIR रजिस्टर करता. हांकां कडक ती कडक शिक्षा मेळची. आनी हे पावर मिनिस्टराक सांगता तुजे स्टाफाचेर, तुजो एक बारीक स्टाफाचेर आज सगळो दुख्खाचो दोंगूर कोसळ्ळा. तूं एक्शन घे आनी दाखय. हे कंप्लीट फेलियर ऑफ BJP गव्हर्मेंट. कंप्लेंट वाळपय फायल करतलो. FIR आमी आतां पार्टे कडेन डिस्कस करता. बिचोले लागता का वाळपय पळयता FIR रजिस्टर करता. काँग्रेस पार्टी कित्याक हे कंप्लीट फेलियर ऑफ BJP गव्हर्मेंट एका मनशाचें लायफ गेलें हे तुमचे निग्लिजन्सा खातीर. पावर मिनिस्टर आनी होम मिनिस्टराक सांगता लक्ष घाल. लोक काकूट बाबडे ताजी फॅमिली आसा, हे लोकांचे सेवक अशें काम करता तुमचे खातीर. हे BJP सरकारा खातीर आज एका फॅमिलीन आपलो भुरगो वगडायलो. Heated arguments took place between the relatives, villagers and the electricity department engineers over the death of the linesman. Now, आणि इलेक्ट्रिसिटी मिनिस्टर आसा ताका कांय खबर ना. तूं डिपार्टमेंट चलयता, तुका हांगासलें खबर ना कितें आसा तें. तुमी हांगाचे MLAंचेर सोडला, तूं डिपार्टमेंट घेवन बसला आनी तूं हांगासले लोकल MLAंचेर सोडटा. तुमी कन्सर्न MLAचेर तुमी दुसऱ्याच्या कॉन्फिडन्सीन इंटरफियर जायना म्हणून हे इन्सिडंट जाता. एज अ मिनिस्टर यू शूड इंटरफियर आनी तुवें तुजें पळोवंक जाय. आयज हो इन्सिडंट सुद्दां रिलेटेड आसा. तुमी शटडावन घेतिल्ले न्ही, तुमी सेफ्टी कितें दिल्लें तांचे कडेन. आतां ताचो बॉडी आसा ते फॅमिली भायले ही गोंयान कितल्यारी घटना ती सांगात. Like, subscribe and get notified.